म्हज्या मोगाचे न्हू बरें कुटाम मोगार पडोन आसली काजार जाले काजार जावन 12 वर्सांनी तांचे डायवोर्स जाले 12 वर्सां डायवोर्स जाले विंगड जाली ती आनी ही भयणीन त्या घोवाक निग्लेक्ट केलें कित्याक म्हळ्यार तूं युजलेस कांय कामां आसूं न्हय म्हणून आनी घोवान कितले फावटी नाका डायवोर्स आयकूंकूच ना डायवोर्स जाले आनी भयणीक इल्ले ग्रेस्त भयण ते आनी ताका बॉम्बे दोन फ्लायट आसात जायते ग्रेस्त काय आसा आनी तिका लास्ट कोविडाच्या टायम ब्रेस्ट कॅन्सर जालें स्प्रेड जालें 4th स्टेज कॅन्सर कोणेंय तिच्या लागीं येवना एक तो कोवीड भाव भयणी आदार दिले डायवोर्स दी म्हणून कोणीय तिच्या लागीं येवना लास्ट म्हज्या मोगाचे न्हू मोर्च्या स्थितीर हॉस्पिटलांत हांव नाका पाडारी कान उडयल्ल्या घोवाक तिणें कॉल केलें आनी म्हणा लागलें गी मोर्च्या पयले म्हाका एक पटी तूं बक्षिताय गी घोव म्हणा लागलो गी हांव बक्षिता मात्र न्हय सद्दां तुज्या खातीर मागता घोव आयकल्ल्या तक्षण होली फॅमिली हॉस्पिटलांत धांवन येयलो ह्या भयणी कोविडाच्या वॉर्डांत आसा ही म्हज्या मोगाचे न्हू कोणाय वचूंक दिवना डॉक्टरान ह्या घोवाक बायल्या लागीं जाल्यार घोव म्हणा लागलो हांव बरोवन दिता हांव मेल्यार म्हज्या बायल्या खातीर मरता हालेलुया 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 आनी कॅन्सराच्या त्या स्टेजीरच्या भयणीचे रात आनी दीस ह्या भयणी संग तो घोव रावलो ह्या भयणीच्या दोळ्यांत दुकां गळोवंक लागली हांवें तुका डायवोर्स दिला नाकारी म्हूण उडयला ताकाच घोव म्हणा लागलो की ते संवसाराचे कल्चर आमी डायवोर्स दिलो कोर्टान देवाच्या मुखार आमी डायवोर्स दिवना हालेलुया काजार जाल्ले सगळे वा हांगा सगळी काजारची आसची हालेलुया कशें आसा तुमचें जिवीत आं बरें आसा मणीचे इतलें हालेलुया हांव काजारी म्हाका एक जाण भुरगीं आसा हालेलुया हालेलुया आं काजाराच्या जिवितांत कितें ना कितें चडूणें आसा वया ना नातल्या कोणाच्या घरा म्हणी आसा गी आं कोणाच्या घरान हालेलुया तुमकां जाय ते गादे मातू कळीत आसा वया न्ही हांव सांगूंक येना जाल्यार एक म्हज्या फ्रेंडान दाळारी म्हणचे हालेलुया पोर तेज्या बर्थडे दिसा हांव त्या घरा पावलो हांवें मेंगलोर एकच घरा रावचे आनी तो म्हणा लागलो गे ब्रदर ल्हान आसतना मम्मी म्हणटाली कितें म्हणला रे एक सांगणी अशी आसा गे काजाराच्या पयले माणक्याक मारल्यार काजार जाल्ल्या बायलेचें तोंड बंद जाता म्हण हालेलुया एक सांगणी ती हालेलुया तशें जायना आतां हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड ब्रदर ती सांगणी समा त्या दीस 2 फातर चड मारला तर माणक्याक समजलें गी माणक्याक चड 2 फातर चड मारला तर हांव कितें म्हणटा म्हण समजलें तुका हालेलुया हालेलुया दादले बरें आसता दादल्यांक पयलेंच समजलें हां रायट ब्रदर आमी 2 फातर मारल्या तर आज टेंशन नातलें हालेलुया जर तुमचे बायलो तशें न्ही बरी जावन आसा प्रेज द लॉर्ड ती एक सांगणी काणी केदाळ रे जिणीच येना जिणी केदाळा रे जाताय तुमी पिक्चरां पळयल्यार जावं फ्रो ल्हान भुरगो पिक्चरां धांवता मागीर इतलो लांब जाताय आमी तशें केल्यार जाताय जायना ते पुरो काणयो हालेलुया जावं फ्रो काजाराच्या पयले आमी चिंतल्या म्हाका बरी बायल मेळायची आनी बायलें मुजत मोग करीचे कामांत एक कप कॉफी घेवन येयची वय की न्ही जायती मस्त सपनां चिंतलां तशें जाला गे ना हालेलुया बायलें चिंतलें जावं म्हजो एकलोच मोग करतलो घोव मेळायची आनी सदांच म्हणे हप्ते एपडे हॉटेलाक व्हरयचे की मसालो दोस खावयचे या बिर्याणी जोयची म्हणून जायते पळय चिंतलां जावं फुरो जालाय ना हालेलुया जे कितें चिंतलें तें जावना हालेलुया ते सगळें उलटें जालां हालेलुया जे कितें आमी आशाल्लें आमची आशा आनकी आमचे भितरच आसा ती वया ना स्त्रियान वया ना स्त्रिया वग्गी म्हणटा वय म्हणटा हालेलुया ते जायना आमच्या मोगाचें न्हू आमी खंय पिक्चर पळयला जावं फ्रो थोड्यांचे गणिता चिंत पळयला जावं फ्रो थोडे आमी पळयला जावं फ्रो मिसा वयताना हातांत धरून बारीक बरें मोगान वेतात हॉटेलांत एकामेकाच्या तोंडां खावयतात तेणी काय म्हजोय घोव तशेंच आसता ते कितल्या बरें आसलें म्हजे बायल तशेंच आसता कितल्या बरें आसता उया ना चिंतलां आमी चिंतलां की ना चिंतलां प्रेज द लॉर्ड तशें तांच्या जिवितांत जावं फ्रो हॉटेलांत एकामेका तोंडान खावयला राती काय मान पडटा ती जावं फ्रो हालेलुया हांवें एक कॅन्टिनान बसून आसलो हांव आनी म्हजो फ्रेंड
आनी ताचेर पळयता आसतना घोव बायलां बारीक बारीक जोडे आनी एकामेक इतल्या मोगान आसात की एकामेकाच्या तोंडाक सगळें जेवण एकामेकाच्या तोंडाक खावयता आसात ती हालेलुया. हांवें म्हज्या फ्रेंडाक म्हणलें वाव तांच्या काजाराचें कितल्या बरें पळय कित्याक म्हणल्यार इतलो मोग हांवें आज म्हणचे पळोवंकूच ना कितल्या मोगान ती एकामेक खावयता हालेलुया. ब्रदर तुवें पळयलें पळय तें तशें ना ब्रदर हालेलुया. ती तशें ना ती दोगी जाणां घोव बायलां न्ही ब्रदर हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सो म्हज्या मोगाचेर जायते पटी आमी चिंतना जायती वेगळी आसात म्हज्या मोगाचेर. जावं फुडें थोडे ते थोडो मोग आसा जाल्यार हर एक कुटुंबांत कितें ना कितें समस्या आसा ना. हांव पळयता हांव इस्रायल आसल्या वेळार कितली घोव बायल हार्ड काम करतात इतलें हार्ड काम कुटाम करीचें म्हणून कुटाम पळयचें म्हणून इवन कुटाम सांबाळून व्हरचें म्हणून कितलीं भाव भयणां भायल्या गांवांत आसा हार्ड काम करता जाल्यार हांव आनी म्हजी मिसेस गांवांत आसली इस्रायल आसलें हांव आमकां दोगां जाणां भुरगीं आसलीं आनी म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां इतलें कश्ट आसलें कश्टान ती आमी हर एक दिसा जेजूक पळयताले हालेलुया. त्या खातीर आज एक उतार आमकां भोव अपुर्ब्यान म्हणटा की कोलेस्काराच्या पत्रांत 22:3 एकडी पळय कोलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 13 एकडी वाचच्या भोव अपुर्ब्याचें उतार म्हणटा की एकामेकाक सोसून व्हरा एकामेकाक सोसून व्हरा वाच ऑलवीन वाच एकामेकाक सोसून व्हरा आनी एकामेकाक दुर्सोंक कारण आसा जाल्यार रे एकामेकाक बक्षिया वडल्यान म्हणा एकामेकाक जाता गे बरें करून आमी हांगा सांगे सांपावलान बरयलां हांगा बरें करून हालेलुया. आमी कितले वर्सां वाचते आसा हालेलुया. एकामेकाक सोसून व्हरा जाता गे सांगा जाता गे ना एकामेक बक्षिया जाता गे गो गट्टाच पियोन खंय गेल्ले तूं म्हणल्यार जाता गे खंय वेचे मिसा गेल्ली आपूण प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. जाता गे जायना म्हज्या मोगाचें हांगा बायबल म्हणटा जाल्यार आज हांव कितें सांगूं आशेता म्हणल्यार हर एक जाता केदळा त्या जेजूची कृपा तुज्या जिवितान फावो जायची हालेलुया आज म्हजो घोव कित्याक म्हूण विचारच्या बदलाक म्हजी बायल कित्याक अशें म्हूण विचारच्या बदलाक म्हज्या मोगाचें सौम्या म्हज्या घोवाक तुवें म्हाका दिल्या दादल्याक तुवें म्हाका दिलाय म्हाका सोसून व्हरची कृपा लाबय एक म्हज्या मागण्या द्वारे आज म्हजें बायल बदलूंक शकता हालेलुया. पोरण्या खरोरांत आमकां अशें म्हणटा की तोबियासा जिवितांत साराक देव दिता आनी तोबियासाक देव म्हणटा की पळय साराक 7 काजारां जाल्लीं कितलीं काजारां जाल्लीं आमकां कितलीं काजारां जालात पुरो हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. 1 काजारांत आमकां सोसून व्हरूंक जायना हालेलुया. त्या साराक 7 काजारां कशीं जालीं कोणाक कळयत आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. थोडीं जाणां म्हणटा लास्ट एक भाव बँड्रा म्हाका मेळोंक आयिल्लो म्हणटा की म्हाका दिसता 72 इयर्स ताचे बायले 68 इयर्स ब्रदर एक पटी म्हज्या बायले तो डायवोर्स मेळ्ळ्यार पुरो हालेलुया. हांवें सांगलें बाबा एक पांय फोंडांत आसा एक पांय वयर आसा तुका डायवोर्स काल्याक हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर इतली वर्सां हांवें कशें सोसून व्हेलां म्हाका मात कळीत ना. सडनली बायल थंयच रावली म्हणटा की ब्रदर हाचे वटू कशें दीस काडला म्हाकाच कळीत ना हालेलुया. भुरगीं जाल्यात भुरग्यांक काजार जाला नात्रां जालात हालेलुया. हांवें सांगलें होण ना दोगी जाण इतलीं वर्सां तुमी सोसून व्हेलात इतलीं वर्सां तुमच्या काजारा जिवितान बऱ्या रितीन गेलात झगडलात तुमी आयदण आदाळटा घरा वया ना आदाळटा गे लागता गे हांडयेक हांडी लागता गे वाटलेक वाटी लागता गे घरांत आवाज जाता गे वया ना जिवीत सेम जावन आसा हालेलुया. सांपल बऱ्या रितीन सांगता कित्याक म्हणल्यार जें कितें जाता तुमी सोसून व्हर हालेलुया. कित्याक म्हणल्या विशयान आतां हांव तुमकां सांगता कित्याक म्हज्या मोगाचें न्हू पावर आनी एथॉरिटी देवान तुमच्या हातान दिला हालेलुया हालेलुया. कित्याक सोसूंक व्हरीचें म्हणल्यार तुमच्या कुसव्यांत तुमच्या गर्भांत 2, 3, 4 भुरगीं जल्मला तांणी एक कारबारी जायचे त्या खातीर तुजे बापायचे
आवयचे बेस्ट जावं ह्या भुरग्याचे देवान इचे. हालेलुया. समजलें की? प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. समजलें की हांव कितें म्हणटा म्हण? कित्याक सोसून व्हरचें म्हणल्यार आज म्हज्या मोगाचेर हे सोसल्या द्वारी, आज ह्या घोवाक तुवें स्विकार केल्ल्या द्वारी, ताची अस्कत तुवें स्विकार केल्ल्या द्वारी, बायलेची अस्कत तुवें स्विकार केल्ल्या द्वारी तुझे भुरगे मुकल्या दिसांनी एक कारभारी जाते आसा. हालेलुया. ताळये पडून जेजूक अर्घा दिया जोरान. हालेलुया. म्हज्या मोगाचेर जेन्ना तुजी भुरगीं देवान दिले वर्ते देणे आमकां सोसून व्हर जायते पडी कश्ट पडटा. कित्याक म्हणल्यार कित्याक हांवें घोवाचें सोसून व्हरचें, कित्याक हांवें कितें सूख केलां, हो पियात आनी बोब मारता, ही अशें करता, हांवें केलां सोसून व्हरचें. म्हज्या मोगाचेर सिराकाच्या पुस्तकांत 22:2 आमकां अशें म्हणटा की आदल्या पिळगेचेर नदर घाला. कोणाचेर नदर घाला? कोणाचेर नदर घाला? वडला कोणाचेर नदर घाला? कोणाचेर नदर घाला? आदल्या पिळगेचेर, तुज्या माय बापाचेर जावं फुरो आजये आज्याचेर नदर घाल. पळया तांकां 10 जाणां भुरगीं आसलीं. हालेलुया. ती झगड नातली गे? झगड नातली गे? झगडटले. तेन्ना बाप पियानातलो गे? पियातलो. हालेलुया. डायवर्स दिताले कितें? आं आनी तुमी समजून घे. हालेलुया. चड हांव टीप सांगूंक वचना, हांव इतलेंच सांगूंक आशा येता की ह्या आराधना कुटुंबा जिवीत देवान तुका बांदून दिल्लें. हालेलुया. हालेलुया. तुवें जावं फुरो इतली चुडवां म्हाका मेळ्ळी, हाच्यातलें काला काजार जालें तुवें चिंतलें जावं फुरो. तोबियासाक देव म्हणटा की तोबियासाक बरें चेडूं फाव करयतलें. 7 काजार जावन 7 काजाराच्या पयल्या राती घोव सगळे मरण पडटाले. तसल्या सुवातेर तोबियासाक देव धाडटा आनी म्हणटा की तोबियास तुवें 7 काजार जाल्ल्या सारा कडेन काजार जायची. हालेलुया. परतून म्हणटा क्लियरली आयका. तोबियासाक देव म्हणटा की 7 काजारां जाल्ल्या सारा लागींच तुवें काजार जायचे. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. कित्याक म्हणल्यार साराच्या भितर एक खंयचोय खोटो आत्मा आसा, खोटो आत्मा आसा. तुवें तिचेर मागणें करचें काजाराच्या पयल्या राती आनी त्या आत्म्या खोट्या आत्म्यान तिका सुटका मेळची. कित्याक ती जावन आसा म्हजे भुरगे. हालेलुया. कित्याक ताचे मागणें हांवें आयकलां. हालेलुया. उडास दवरा म्हज्या मोगाचेर. एक बेबदो गोव तुका मेळ्ळो वयर जाल्यार देवाचें एक देणें जावन आसा. हालेलुया. स्त्रियांचे तोंड आयिल्ले बावूंक सुरू जाले. तुका कितें आंगार मायक घेवन सांगताय दीस काडचे आमी तें. हालेलुया. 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 प्रत्येकदा त्या खातीर स्त्रियांक लांब हांव. प्रेज द लॉर्ड. दादले वेग्गी मरतात. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या मोगाचेर आमी कितें म्हणचें म्हणल्यार म्हज्या देवाची मांडावळ आमच्या जिवितांत जावन आसा. त्या खातीर पळया तोबियास सारा लागीं वता. 7 काजार जाल्यार सारा लागीं तो लग्न जाता. काजाराच्या पयल्या राती म्हणटा की सारा उठ आमी मागणें करया. सारा व्हडल्यान सांगूंक जाय. इम्पॉर्टंट वर्ड्स आहे. सारा. परतून सारा. परतून सारा. हांवें तुमकां घडीच सांगता ताबोर आश्रम आयिल्ले एका भयणीच्या जिवितांत ही म्हणा लागली की कावन्सिलिंगाक म्हाका जस्ट मेळ्ळ्या वेळा ब्रदर म्हजी तकली पळय सगळी तकली तिची उक्ती जालां. स्टिचीस घाला. एक न्ही हांगा इतले स्टिचीस, हांगा इतले स्टिचीस, हांगा इतले स्टिचीस, सगळी तकली तिची स्टिचीसच. हय जाल्यार कितें जालें बाये? म्हज्या घोवान पिवन बाटलेन म्हज्या माथ्यार मारला. हालेलुया. कितें केलां? बाटलेन. पळयतना शॉक तिका. हांव जालें हांव कांयच उलोवं ना. म्हाका कळ्ळी तसो ब्रदर तूं कांय उलयनाय म्हणून. म्हाका एकदम कितें समजोना. मागीर ती म्हणा लागली ब्रदर म्हाका 14 जाणां भुरगीं. ह्या भुरग्यां खातीर इतले मार खावन म्हज्या घोवा खातीर हांव जियेतें आसा. हांव कांयच उलोवना. कित्याक म्हणल्यार म्हाका शॉक. मागीर ती म्हणा लागली की सगळी ती हिस्ट्री सांगूंक लागली. ब्रदर एक म्हजो पूत सेमिनेरीक गेला आनी एक म्हजे धूव माद्र जावंक गेला आनी 2 जाणां भुरगीं कामाचेर आसात. आसुनी म्हजो घोव मारता. हांव ह्या रितीन आयला. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या घोवाचें मार म्हणणें हर एक म्हज्या घोवाचें मार म्हज्या भुरग्याची बुन्याद थीर जावं दी म्हणून हांव घेवन आनी म्हज्या घोवान साल्वार जायचें म्हणून हांव वेट करता आसा. ताळयो पडोवन देवाक अर्घा दिया.
आनी ती म्हणा लागली म्हज्या मम्मी डॅडीक आमी 13 जाणां भुरगीं. हालेलुया. 13 जाणां. म्हजो भाभी सेम आसलो आनी 13 जाणां भुरगीं आमी हे बऱ्या वाटेर मम्मी डॅडीची देख घेवन हे सगळे सोसून आसा. म्हज्या मगाचे न्हू रिट्रीट जाली. सुमार 2 वर्सां उपरांत परतून ती मेळ्ळी आनी म्हणा लागली की ब्रदर म्हज्या पुताची वर्द जावन आसा, तूं येवंक जाय. ब्रदर देवान सगळी सिट्युएशन चेंज केलां. म्हजो घोव आज बेबद्यापणांत हांव सुटका जोडून हे बरें जिवीत जियेते आसा. ताळयो पेटोवन जेजू अर्घा दिवया. त्या खातीर देवाची उतार आमकां म्हणटा की सगळें सोसून व्हरा. पळय म्हज्या मतीन सोसून व्हेल्ल्या कारणा खातीर एक पूत ह्या जालो, एक भयणी माद्रीन जॉयन जाले, मात्र की 2 भुरगीं बऱ्या हुद्दार पावली. आज म्हज्या मोगाचे न्हू हो भाव रातनीस बायबल घेवन सुम्याची शीप व्हरता. परगटणी गद्दे आसा, साक्षीदार जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार देवान बायलेच्या मागण्याद्वारे म्हजें जिवीत बदलिलां. हालेलुया. आमी जायते पटी म्हणटा ताका बदली, हाका बदली, हाका बदली, ताका बदली. कोणा बदली म्हण मागा नाका, पयले बदली सुम्या म्हाका. कित्याक म्हळ्यार म्हजो घोव कितें म्हणटा, म्हजी बायल कितें म्हणटा, सगळें सोसून व्हरन. आज म्हज्या घोवाक तुवें म्हाका दिलाय. आज अनिलाक तेरेसा म्हणल्यार भयणीक दिला जाल्यार अनिलाचो आत्मो तेरेसान बचाव करीचे. हालेलुया. हालेलुया. व्हडलें हालेलुया. हालेलुया. आमी म्हज्या जायते पटी हो कुरीस आमी चिंताव की हो कुरीस उखलून घेवचे. जायते पटी चिंता कुर्साची वाट, कुर्सा पयले कुर्साची वाट म्हज्या खासरे जिवितांत जे कितें मेळटा ते बऱ्या रितीन स्विकार करचें. कोणा खातीर? कोणा खातीर? तुज्या गर्भांत जल्मल्या भुरग्या खातीर. आज त्या गर्भांत जल्मल्या भुरग्या खातीर सगळें तुवें सोसून व्हरूंक आसा. सगळें सोसून व्हरूंक आसा. कश्ट मारता त्या खातीर हर एक दिसा मागण्याद्वारे सोम्याची कृपा तुवें मागून घेवंक जाय. सोम्या आज म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या घोवाक सोसून व्हरूंक, म्हज्या बायलेक सोसून व्हरूंक आज म्हाका कृपा बळ सकत लाभय. पावर आनी अथॉरिटी Jeremiah chapter 1 verse 10 देवान तुज्या हातान दिला. तुज्या हातान दिला. तुज्या भुरग्याची विजा मेळाची म्हण कोणाला वेची गरज ना. तुज्या भुरग्याक 30 आनी 3 वर्सां जाली काजार जावना म्हणून कोणाला वेची गरज ना. तूं आनी तुजो घोव, तूं आनी तुज्या बायल एका मोनाची जावन सोम्या आज हांव कमांड करता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांची अडकळ्यो नापयस जावं दी. म्हज्या भुरग्याक बरी सैरीक म्हणून दी. 100% देव तुमच्या मागण्या आयकता. हालेलुया. कित्याक म्हण सांगतात की काजारी जिवितान कोण साक्षीदार जावन आसलो? आयकना, आयकना. तूं, तुजे बायल आनी कोण आसा? आनी कोण आसा? आनी कोण आसा? तुमी दोग जाण एक मनाचेर मागता आसतना कोण तुमच्या मागण्या आयकता? तुज्या भुरग्या विजा मेळना गी? आयकना, मेळना गी? त्या खातीर तुमी दोग जाण एक मनाची तेजी. हालेलुया. त्या खातीर देव सर इतलेंच करता की ताका कळीत आसा पावर आनी अथॉरिटी घोव बायलाच्या हातांत आसा. हालेलुया. ताका तुमकां इल्लेशी बिंग अडकोवन सोडटा तो. हालेलुया. त्या कळीत आसा तुमची भुरगीं सांपडोवन पडायचें म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. तशें तुमी आसतना करूंक वचनाकात. अशें म्हाका न्हू जिवीत आसचें मोठवें जिवीत. कोविडाच्या वेळार हांवें पळयल्लें घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचें न्हू बरें कुटाम मोगार पडोन आसली, काजार जाले. काजार जावन 12 वर्सांनी तांचे डायवोर्स जाले. 12 वर्सां डायवोर्स जाले. विंगड जाली ती. आनी ही भयणीन त्या घोवाक निग्लेक्ट केलें. कित्याक म्हळ्यार तूं युजलेस कांय कामां आसूं न्हय म्हणून. आनी घोवान कितले पडचे नाका डायवोर्स आयकूंक वचना डायवोर्स जाले. आनी भयणीक इल्ले ग्रेस्त भयण ते आनी ताका बॉम्बे 2 फ्लायट आसात. जायते ग्रेस्त काय आसा. आनी तिका लास्ट कोविडाच्या टायम ब्रेस्ट कॅन्सर जालें. स्प्रेड जालें 4th स्टेज कॅन्सर. कोणेंय तिच्या लागीं येवना. एक तो कोवीड, भाव भयणी आदार दिले डायवोर्स दी म्हणून कोणीय तिच्या लागीं येवना. लास्ट म्हज्या मोगाचें न्हू मोर्च्या स्थितीर आसा हॉस्पिटलांत हांव नाका पाडारी काण उडयल्ल्या घोवाक तिणें कॉल केलें आनी म्हणा लागलें की मोर्च्या पयले म्हाका एक पटी तूं बक्षिताय गी. घोव म्हणा लागलो की हांव बक्षिता मात्र न्हय सद्दां तुज्या खातीर मागता. घोव आयकल्ल्या तक्षण होली फॅमिली हॉस्पिटलांत धांवन येयलो. ह्या भयणी कोविडाच्या वॉर्डांत आसा. ही म्हज्या मोगाचें न्हू कोणाय वचूंक दिवना डॉक्टरान ह्या घोवाक बायले लागीं. जाल्यार घोव म्हणा लागलो हांव बरोवन दिता, हांव मेल्यार म्हज्या बायले खातीर मरता. हालेलुया. हालेलुया. हालेलुया.
आनी कॅन्सराचे त्या स्टेजीरच्या भयणीचे रात आनी दीस ह्या भयणी संग तो गौरवलो. ह्या भयणीच्या दोळ्यांत दुकां गळोवंक लागली. हांवें तुका डायवोर्स दिला, नाकारी म्हूण उडयला. ताकाच भायर घोव म्हणा लागलो की ते संवसाराचे कल्चर आमी डायवोर्स दिलो कोर्टान, देवाच्या मुखार आमी डायवोर्स दिवना. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचेर 2.5 म्हयनो हो भाव हॉस्पिटलांत रावलो. 2.5 म्हयन्यान बायले कोवीड जाले आनी डॉक्टर म्हणला बायले कोवीड जाला, बायल मोर्चेर आसा. ताकाच हो घोव म्हणलो की ताच्या सांगात हांव मरोंक तयार आसा, कोवीड म्हाका जाल्यार जावं दी, हांव म्हज्या बायलेक सोडून दिना. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचेर सुमार 3.5 म्हयने ह्या भावान रात आनी दीस ह्या बायले खातीर मागले. कॅन्सरांतून ती सर्वायव जाली, बचाव जाली. कोविडांतून ती बचाव जाली. आज ताचे डायवोर्स कॅन्सर अंधेरी एका सुवातेर बऱ्या रितीन जी जिवीत काडटा आसा. मात्र न्ही, कितल्याय अनाथ भुरग्यांक ती आधार दिवन आसा. तालयो पेटोवन देवाक आर्गां दिवया. उडास दवरा. नाकारी बेबदो पाडारी म्हणलो गोवूस एक टायमार आदारा पावोवचें पडटलो. हालेलुया, हालेलुया. नाकारी पाडारी जावं फुरो नाका म्हणलें भायलूच एक दीस तुज्या गरजे पावतले. हालेलुया. कित्याक ती देवाची मांडवळ. त्या खातीर इतलें चिंतून घेतला पुरो आमकां. हालेलुया. परतून म्हणटा इतलेंच चिंतून घेतला पुरो, दुसरें खंयचें नाका. इम्पॉर्टंट लास्ट वर्ड्स नाकारी पाडारी बायल घोव म्हणलें तेच आमकां गरजे पावता. हालेलुया. आवरली पुरा कोविडान सगळीं सोडून गेली. आवय सोडून गेली भयणीची, भयण्यो सोडून गेली, भाव सोडून गेली, सगळीं सोडून गेली. एन्जॉयमेंट पिकनीक वता सगळीं आसली. गोवाक सोड सोड म्हणटा सगळीं आसली. मरणाचे तणीर आसतना कोणी येवनात. हालेलुया. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर काजाऱ्या जिवितांत एक घडी आमी नियाळ करया. सगळे आमी उबा रावया. भुरगीं बसा, भुरगीं बसा. तुमचे दोनी हात तुमच्या काळजार दवरा. येवकारिस्तांतलें जेजू स्वागत करच्या पयलें दोनी हात तुमच्या काळजार दवरा. दोळे धांपा. हांव सिंपल घडिता तुमच्या मुखार दवरलें. एक वर्ड ऑफ गॉड हांवें तुमच्या मुखार दवरला की आज देवाचे उतार म्हणटा सगळे सोसून उर. काजाऱ्या जिवितान मात्र न्ही, कम्युनिटी जिवितान जाल्यार जे कितें ओबिडियन्स इज इम्पॉर्टंट जावं आसा, डिसओबिडियंट जावन आसा. एक माट मंत्राक समान म्हणटा सामुएलाच्या पुस्तकांत. ओबिडियन्स जावन आसा देवाचें देणें. डिसओबिडियन्स देवसराची पदवी जावन आसा, देवसराचें सकल. तुळसी बरायस दोळे धांपया. हात आमच्या काळजार दवरया. घोवाक खालते जा, बायलेक खालते जा. जें कितें जालां खालतीपण मुखार व्हरा. जिवीत फालांगी आज सांजेरी परवगी आमकां कळीत ना. हो संवसार आमकां सोडूंक आसचो, हो संवसार आमकां सोडूंक आसचो. आमच्या भुरग्यांची बुन्याद थीर जायची जाल्यार, भुरग्यांची उदरगतेपणाक आज भुरगीं आमची उदरगतपणां पावची जाल्यार आमी हे भाग्यवानपणाची जिवीत जियेची. हर एक कुटुंबाक आदला आतां, हर एक कुटुंबान आज समस्या आसा. समस्ये थावन आज सुटका जोड दिवं जेजू ह्या उंड्याच्या रुपान आमच्या मदें हजर जाता. त्या खातीर ते जेजूक स्वागत करता आसतना एक घडी तुजी काणीक वेदी मुखार हाडच्या पयलें, तुजी काणीक तुजी मागणी ह्या वेदी मुखार जेजूला हाडच्या पयलें तूं वच बक्षी तुज्या घोवाक, तुज्या बायलेक. डिलीट देनपारां सांगलें पाटी कितें घडलां, आदी कितें घडलां तें सगळें विसरून सोड. सोड सोड. सोडना जाल्यार ते भितर एक ओर्त एक फातर जावन बदलातलो. फातर जावन बदलातलो. कितें जाय संवसारांत, कितें जाय तुज्या भुरग्यांचें बरें बरलें न्ही गी, तुज्या भुरग्यांचें विसवणी न्ही गी. आज तुजी भुरगीं कन्फ्यूज आसात. तुजी भुरगीं तुमचें उतर आयकना. भुरगीं हर्ट करना आसात, भुरगीं झगडते आसात, भुरगीं आज पारगांवांत आसा काम करनात, भुरगीं आज बेसरान आसा, भुरगीं आज कश्टाक सांपडला. तूं आनी तुजो घोव, तूं आनी तुज्या बायल तुमची बुन्याद आज थीर केल्ली वयस जाला. तुमच्या भुरग्यांची बुन्याद देव थीर करतलो. तुमच्या तावन तुमच्या भुरग्याक आस्तू बदीक बंगले ग्रेस काय जागो इवन दुसरे इन्शुरन्स ते नाका. तुमच्या भुरग्याक जाय तुमचे एक पवित्रपणाचे मागणे मागणे मागणे. मोगाचें न्हू, दुसरें कांयच गरज ना, गरज ना. तुमची भुरगीं थीर रावची जाल्यार तूं आनी तुजो घोव सुम्या मुखार थीर रावा, थीर रावा, थीर रावा. जें कितें जाल्लें सोडसोडा डिलीट करा. आज माग्या
सगळे आराधनेच्या पहिले दुनियात काळजा दवरया आणि म्हणया सोम्या काकूतकर म्हणून सगळी आवळा मागा त्या मागीर आमी एक्सपोज करतले हांव आज एक्सपोज करच्या पयले सक्रमेंत हांगा दवरच्या पयले सोम्याली काकूत मागा तुमची मागणी वेदी मुखार हाडच्या पयले जेजूची काकूत मागा वळा जेजू आज म्हजी आवाजकत वय म्हजे आमी आसकत आमी सुकते आसा आज कृपा जेजू तुका दिता कृपा जेजू तुका जेजू विसरना कित्याक तुवें तशें केलाय कित्याक तुवें बायलेचें नांव पाड केलें कित्याक दादल्याचें नांव पाड केलें कित्याक आज अशें जालां ना आज सोम्याक सोम्या म्हजी काकूत कर चुकला म्हणून एपडी सांगा तितलेच पुरो कोणी परफेक्ट नाही आमच्या जिवितांत सुख घडला इतलेच म्हण सोम्या म्हजी काकूत कर म्हणून सगळे तोंड उक्ते घालून ह्या वेळा म्हणा सोम्या काकूतकर सोम्या काकूतकर सोम्या काकूतकर लॉर्ड हैव मर्सी सोम्या काकूतकर सोम्या काकूतकर दोन्ही हात आमचे वयर बारया सगळे तोंड उक्ते घालून म्हणा दोळे आमचे दांपा खंय आसा थंय दोळे दांपा खंय आसा थंय दोळे दांपा आमी हर एकल्यानी आज कितें ना कितें कुटुंबांत अस्कत काय असमाधानाद्वारे झगडे जावन घेतला मात्र नाही खंयचे ना खंयचे समस्येक आमी वळख जाल्या सगळे एक मनाची एक काळजाची जावन वडा तळान कुटुंबा खातीर मागता आसतना म्हणा सोम्या काकूतकर वडा तळान म्हणा सला उडले सोम्या काकूतकर वडा तळा म्हणा सोम्या काकूतकर सोम्या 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 काकूतकर रायाच्या राय आम्ही भायर दवरता आसतना येवकारिस्तान जेजू भायर दवरता आसतना वळा सोम्याची काकूत अनुभव म्हणया वळा सोम्या काकूतकर दोन्ही हात तुमच्या काळजार दवरा वळा तकले बागव्या याजक तुमच्या खातीर मागतलो वळा आराधनाच्या पयले काकूती खातीर मागतलो जेजूची दैवीक काकूत तुझ्या जिवितां वळून वयच्या खातीर मात्र न्ही तीच काकूत बाये तुका आज बदलिताले तुझ्या घोवा खातीर मागून आसाय त्या बायले खातीर मागून आसाय आज ती काकूत तुझ्या भितर एक जर उपजाशे करतलो तुका ती काकूत परिवर्तन कर सगळी काळ जाला दवरा थोडे दापा आनी ह्या सग तुमच्या देवळा मागतलो मंगळा सोम्या म्हाका जाय दया न्हय बलिदान हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भगवंतांक न्हय म्हणोन होय पातक्यांगेर तूं गेलोय तुमकां घरांक तुवें बचाव केलो पातकी साकेवाक सयताच्या घरा गेलोय आज ह्या घराक बचावी आयल्या म्हणे होय सोम्या प्रदेवळान संपवलेला श्री एक सयत तुवें गुन्हे अवकार केले नाही कोणें तुका गुन्हे अवकार केलो की बाये हांव तुका करना म्हणून वय सोम्या आज आमकां तूं गुन्हे अवकार करिनाय वय सोम्या आमची झडती करिनाय वय सोम्या पगार आमची पातकां आमी वळखतना वय सोम्या तुजी दया आमचेर वताय वय सोम्या आमच्या घरांचेर वताय वय सोम्या आमच्या कुटुंबांचेर वताय वय सोम्या आनी आमकां बरी करताय वय सोम्या जेजू त्या तुज्या भगवंत नांवान सोम्या वय सोम्या त्या तुज्या दयाळ मोवाळ काळजान वय सोम्या आमकां पळय सोम्या वय सोम्या आमचेर नदर घाल वय सोम्या हांगासर आज तुजेर वाती येवन आयल्या आमा समय सान वय सोम्या तुज्या काकुळटीन भर सोम्या जेजू आमची दया कर सोम्या जेजू हे मागणें हांव करतां तुज्या पिता जेजूचे नांवी आमेन.